बारा तारीखायचो हो दीस वोडे खोशेचो एकटवल्या गोरची सोयरी आनी इश्टां तसोच लोक गांवचो सेंट मायकलान जेवन आई गोरजे आवाज जालो त्या घांटांचो जेजू तुवें काळजान घेतलो आवडो पुरो जालो काळजाचो आवय तुजी आपोली ना फेर्नांडीस बऱ्या गुणांनी तुका वाडयलो धर्माची शिकोण तसोच देवाचो मोग तुज्या काळजान रिगयलो तशीच तुजी भयण केरल फेर्नांडीस जेजूचो मोग करूंक तुका शिकयलो आपुरबायेन तुका स्वताचो रस्तो ताणी दाखयलो तुजे सोगल्या शिंतू मोगान चोलताय बरे गुण तुजे वडिलांक सोदांच तूं पेस्पेद मान दिताय इस्कोलाचे शिकप धर्माची दोतोन तूं दान मोन लावन शिकताय हाचेरूच कोवता तूं स्वामी जेजूच्या मोगान लासताय फुडाराक मोड तुफान येतेले तेन्ना देवाचेर करिना कांयशी देवाचेर बावार दवरूंक जावो तुवें बोरी जावं तुजी जी आमी सोगलीं देवाची रुचना कांयच घोडो नेजो तें देवावी बरो मुनीस जावपाक आसा तें फोकोत तुज्याच हातीं तुज्या काळजान मोनान दवर जेजूचो मुक्तो जावन आसा एक वावती उदकाची जोर देव आमकां सोगल्यांक राखता सांबावता केन्नाय आमचेर वायट भोगोत येयी तो आवयचो भयणीचो तसोच सोगल्यांचो सोदांच मोग तूं कोर कॉंग्रेचुलेशन्स म्हणोन तुका आमी सोगलीं करता वीश थोड्यांनी वीश तुका करून तुज्या पोल्यांचो घेतलो कीस आयज जेजू तुज्या काळजान आयला केदो व्हड कुशलकायेचो दीस कॉंग्रेचुलेशन्स टू यू डियर क्रिस्टियानो फेर्नांडीस कॉंग्रेचुलेशन्स टू यू डियर क्रिस्टियानो फेर्नांडीस my first Holy Communion day. As I received the bread and wine, I knew your prayers were joined with mine. Your love will always mean so much to me because you played a special part as Jesus came into my heart.